पुराय आमचे डॉक्टर्स आणि आमचे पुराय मेडिकल स्टाफ आणि तुमकां सगळ्यांक खबर आहा की आरोग्य मंत्री हांव इतले वर्सां आरोग्य मंत्री आहा, पूण आरोग्य मंत्री जावन आमी आमचे डॉक्टर बरोबर तेंचे सेंटिमेंट्स आमी रिस्पेक्ट करपाची गरज आहा. आयज गोंय राज्यांत सगळे डॉक्टरांचे जे कितें विचार आहा म्हाजो पूर्णपणे तांकां पाठिंबो आहा. हांव काही नवीन न्हू राजकारणांत. आयज ममता बॅनर्जी सारखे आयज ती आयज मुख्यमंत्री महिला मुख्यमंत्री आयज कलकत्ता सारखे राज्यान ह्या तरेची एक भयानक घटना जी घडल्या, जे एक गँग रेपाचो जो विषय जे म्हणटा टीव्हीचेर आमी आयकता आनी हे इतले भयानक गोष्टी जेन्ना घडटा ती एक महिला मुख्यमंत्री आसून आयज आमचे देशाचे प्रधानमंत्री आमी प्रत्येक गोष्ट प्रत्येक विषय वेगळे तरेन सांबाळपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. पण आयज आमच्या गोंय राज्यांत आमी पळयता की जे भयानक गोष्ट जे आयज ममता बॅनर्जी तिजे सरकाराच्या नेतृत्वान आयज थंय पळयता आमी की ह्या तरेची तिजे सरकार आसतना ह्या तरेची घटना जे घडल्या आनी आयज डॉक्टर सगळे कडेन रस्त्यार आयिल्ले आसा इन सपोर्ट ऑफ ते डॉक्टर जेची मृत्यू जाली आनी ह्या तरेचे भयानक परिस्थितीन तिची मृत्यू जाली आनी हे टीएमसीचे सरकार जे आयज थंय राज्य करता म्हाका दिसता की ती महिला आसून तिका महिलाचे सेंटिमेंट कळना. हे सगळे गोष्टी राजकारणाच्या दृश्टिकोनान पळोवपाची गरज आसता. आयज आमी गोंय राज्यांत आमचे डॉक्टरांक आमी कमिटमेंट दिता की डॉक्टरांचे जे कितें प्रोटेक्शन जे कितें सीसीटीव्ही कॅमेरा जे तेंचे विचार आहात जे तेंचे विचार ते रेझोनेट करता तेंचे विचारधारा की आमी वी सपोर्ट द डॉक्टर्स इन कॅलकटा तेंचे सेंटिमेंट जे कितें घटना थंय घडल्या आमचो बी डॉक्टरांक पूर्णपणे पाठिंबो आहा. आयज आमी डॉक्टरांचे बरोबर रावतले आनी जे कितें गोंय राज्यांत आमी सगळे गोष्टी आमी केल्ले आसा. पयलींच्यान वेगवेगळे जे गोष्टी जे डॉक्टरांची कितें इच्छा आसा आयज आमचे डॉक्टर्स इन सपोर्ट ऑफ द डॉक्टर्स इन कॅलकटा आनी मेडिकल आमचे फ्रेटर्निटीचे सगळे लोक जे आयज कलकत्ता आयज ते आयज रस्त्यार आयिल्ले आसा. कारण ह्या तरेची भयानक गोष्टी जेन्ना ह्या तरेची घटना घडटा अक्षरशः मनशाच्या डोळ्यांतल्यान रक्ताचे आंसू भायर येता. आनी आयज ती एक महिला मुख्यमंत्री आसतना तिजे नेतृत्व सकयल ते सरकार ह्या आमचे डॉक्टर कम्युनिटीक प्रोटेक्ट करूंक शकना हे एकदम दुर्दैवाची गोष्ट. म्हणजे आनी कसले सरकार चलयता म्हाका खबर ना. आमच्या गोंय राज्यांत सीसीटीव्ही पासून आमच्या डॉक्टरांचे जे कितें मागणी आहा ते आमी आमचे डॉक्टर बरोबर आमी आसा. सरकार डॉक्टर बरोबर आसा. हांव हेल्थ मिनिस्टर म्हणून तेंचे बरोबर आसा. आनी आयज आमी जेन्ना आमी आमचो कायदो स्टेट सब्जेक्ट असल्या कारणान ट्वीक करपाची गरज आहा ते ट्वीक करून आमी प्रायवेट हॉस्पिटलाची सिक्युरिटी आनी महिला डॉक्टरांची सिक्युरिटी आमी प्रोटेक्ट करपाक प्रायवेट हॉस्पिटल भायर आमी दवरचे ना. फक्त सरकारी हॉस्पिटलाचे उलोवपाक हांव आयज तुमकां आपूंक ना. प्रायवेट हॉस्पिटलाक बी आमी तांकां एंगेज करून प्रायवेट हॉस्पिटलाची बी वेगळे तरेचे नियंत्रण वेगळे तरेचे मेकॅनिझम करपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय. पण दुर्दैवाची गोष्ट की एक महिला मुख्यमंत्री आसून महिलांचे दुख्ख आनी ती भावना ती पळोवंक शकना. आनी म्हाका दिसता की सगळ्या गोष्टीक राजकारणाच्या दृश्टिकोनान पळोवपाची गरज ना. पण आमच्या राज्यांत एक आमच्या गोंय राज्यांत आमी आमचे महिला डॉक्टर्स आनी महिला जे डॉक्टर्स आनी महिला स्टाफ हांकां योग्य तरेचे प्रोटेक्शन आनी वेवस्थीत ह्यो गोष्टी करपाक आमी प्रयत्नशील आसतले. गोंय राज्यांत आयज पर्यंत आमचे प्रोटेक्शन ऑफ डॉक्टर्स आनी तेंचे सिक्युरिटीचे आमी लक्ष आमी दवरून सगळे गोष्टी आमी केल्ले आसा. पण डॉक्टरांची जे कितें विचारधारा आसा आनी डॉक्टरांक आनी तांकां आमचो पूर्ण पाठिंबो सरकाराचो आसा. म्हाजो पूर्णपणे हेल्थ मिनिस्टर म्हणून तेंचे बरोबर हांव आसा. तेंचे जे फिलिंग्स आहा जे आमी रेजोनेट करता आयज कलकत्तान जे कितें घटना जाला तेजे खातीर आयज ते रस्त्यार आयिल्ले आसा आनी तांकां गोंय राज्याचे कडल्यान जे कितें अपेक्षा ते पूर्ण करपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय. पूण म्हाजी विचारधारा आसा की फक्त गव्हर्मेंट हॉस्पिटल न्हू प्रायवेट हॉस्पिटल बी ह्या आमी जे नवे कितें आमी एमेंडमेंट आमी ट्वीक करपाचो आमी प्रयत्न आमी करतले ते ट्वीक करून आमच्या राज्यात एक वेगळ्या तरेचे सिक्युरिटी प्रोटेक्शन आनी डॉक्टरांचे सगळो इंट्रस्ट. कारण डॉक्टर म्हणजे देव मानतात लोक आनी हे आमच्या लोकांची सेवा करता आनी तांकां योग्य तरेचे प्रोटेक्शन दिवपाची सरकाराची जबाबदारी आसा आनी सरकारान ते करपाची गरज आसा. सरकार ते करूं शकले ना आनी सरकाराची ह्या गोंय राज्यांत गरज ना. आमी वेगळ्या तरेन काम करपाक जाय. आयज भारतीय जनता पार्टी आनी भारतीय जनता पार्टीचे नेतृत्व त्यांची विचारधारा अशी आसा की आमी सगळ्या लोकांक आनी सगळ्या घटकांक आमी सांबाळपाची गरज आसा. आनी आमी गोंय राज्यांत वेगळ्या तरेचे कायदे वेगळ्या तरेचे स्टेट लेवलार जे कितें कायदे आमी ट्वीक करूं शकता. स्टेट हेल्थ एक स्टेट सब्जेक्ट असल्या कारणान आमी वेगळ्या तरेन ते करपाक आमी प्रयत्नशील. आनी म्हाका दोनी लागता महिला आनी बाळ कल्याण लागता. महिलांचेर खंय अत्याचार जाल्यार काय महिलांचेर खंय तरी ह्या तरेची भयानक घटना जाल्यार म्हाका दिसता की आमी सगळ्या लोकांनी डॉक्टरांक बरोबर आमी रावपाची गरज आहा. तेंचे जे फिलिंग्स आहा ते रेजोनेट करपाची गरज आहा. आनी जे कलकत्ता भयानक गोष्टी जाल्या ते जावं नये. आनी म्हाका एक दुर्दैव की एक महिला मुख्यमंत्री आसून तिच्या नेतृत्व सकयल ह्या तरेची घटना घडटा हे दुर्दैवाची गोष्ट आनी ह्या तरेची गोष्टी जावं नये. आनी प्रत्येक मनशान राजकारणान विचार करपाची गरज आहा की बाबा हे घटना जाल्या हे घटनाचेर उलोवपाचे ऐवजी प्रत्येक राजकारणाचे एंगल दिवपाचे ऐवजी
डॉक्टरांचो विशय कितें आहा ते सोडोवपाचो प्रयत्न करूं जाय. गोंय राज्यांत आमी हें करतले, पूण प्रायव्हेट हॉस्पिटलाकूय आमी करून नवे अमेंडमेंट फुडले ऑर्डिनन्स नाजाल्यार फुडले असेंब्लीन आमी हाडटले. पूण ऑर्डिनन्साच्या माध्यमांतल्यान हाडल्यार बेगिना बेगीन एक बरो एक अमेंडमेंट जे खंय आमी सिक्युरिटी आनी वेगळ्या तरेचे गोश्टी करपाक कांयच हरकत ना, ते करपाक प्रयत्नशील आमी आसतले. सर 12 वर्सां पयलीं अशी सेम केस घडलेली आनी तेजे कल्प्रिट्स जे आसा तांकां पनिशमेंट दिवपाक इतलो वेळ लागलो. सो तुमकां कितें दिसता की आमच्या भारत देशान अशे हेजेर फास्ट ट्रॅकाचेर अश्यो गजाली सॉल्व जावंक जाय न्ही? कित्याक लोकांची भावना जुळलेली आसता. खंय आयज आमी डॉक्टरांचो आमी विशय करता की एक भयानक गोश्ट घडली, पूण खंयच्याय राज्यान ह्या तरेचे खंयच्या राज्यान जे महिलांचेर जे कितें अत्याचार जाता आनी महिलांचेर कितें ह्या तरेची गोश्टी जाता ते फास्ट ट्रॅकिंग करून ते जे गुन्हेगार आहा तांकां द टफस्ट लॉ ह्या तरेची जावंक जाय, तांचेर योग्य तरेचे एक्शन घेवपाची गरज आहा. आनी गरज आहा ते फास्ट ट्रॅकिंग करपाक. फास्ट ट्रॅकिंग केल्यारूच आमी म्हणूं शकता खंय तरी न्याय आमी दिवं शकता लोकांक. नाजाल्यार ह्या तरेची घटना हे खंय तरी बंद जावपाची गरज आहा. मनस्थिती लोकांची इतले पाड जाल्या की ह्या तरेची घटना घडटा आनी म्हाका दिसता की ह्या तरेची मनस्थितींतल्यान भायर सरपाक जाय आनी हेच्या खातीर ह्या तरेचे कायदे आसूंक जाय की मनीस केन्ना ह्या तरेचे गोश्टी करपाक फुडें सरचो ना.